नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फोंडा पोटवेंचणुकेंत पोस्टल मतदाना खातीर नोंदणी केल्ल्या 176 मतदारां पैकी 171 जाणांनी मतदानाचो हक्क पुराय केला, अशी माहिती वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी दिली. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त रवी नायक हांचे मरणाक लागून फोंडा मतदारसंघा खातीर 9 एप्रिलाक मतदान जातलें. काँग्रेस, भाजप तशेंच आपा कडल्यान पोटवेंचणुके खातीर नेटान प्रचार सुरू आसा. दिव्यांग, जाणटे तशेंच वेंचणूक ड्युटेर आशिल्ले पोलीस तशेंच हेर सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर टपाल पद्दतीन मतदान करपाची व्यवस्था आसा. हे खातीर अर्ज भरून नोंदणी करप आवश्यक आसता. 85 वर्सां परस चड पिरायेच्या जाणटे आशिल्ल्या 112 जाणांनी मतदान केलां. दिव्यांग फाट्यांत नोंदणी केल्ल्या 29 मतदारां पैकी 28 मतदारांनी मतदान केलें. ड्युटेक आशिल्ल्या 31 सरकारी कर्मचाऱ्यांनी मतदान केलें. मांद्रे मतदारसंघात केएलई हॉस्पिटल बेळगांव हांच्या जोड पालवान आमदार जीत आरोलकार हांणी 28 एप्रिलाक मेगा हेल्थ कॅम्पाचें आयोजन केलां. ह्या हेल्थ कॅम्पांत 28 ओपीडी आसतल्यो, जाल्यार हेल्थ कॅम्प सकाळीं 9 ते दनपारां 2 मेरेन आयोजीत केला, अशी माहिती आमदार जीत आरोलकार हांणी दिल्या. ह्या हेल्थ कॅम्पांत ईसीजी, इको, दोळे, काळजाची तशेंच हेर उपचार विनाशुल्क दितले. जनविश्वास विधेयक 2026 हाचो मुखेल हेत म्हळ्यार कायदे सोंपे करप, विश्वास घट्ट करप अशें आसा. एकूण 80 केंद्रीय कायद्यांमदल्या 1000 परस अदीक किरकोळ गुन्यांवकारी वळेरींतल्यान मुक्त करपाचो हो प्रस्ताव आसा. 717 तरतुदी मदीं बंदखणी वाट्याचो दिवाणी दंड वा प्रशासकीय कारवायची तरतूद आसा. दिसपट्ट्या किरकोळ चुकां खातीर फौजदारी खटल्या वाट्याचे नागरीक स्नेही सुदारणा, खटलो चलोवपा वाट्याचे टप्प्याटप्प्यान अंमलबजावणी सयत स्नेही अनुपालन, 30 दिसांची ड्रायव्हिंग लायसन्स खातीर सवलत मुदत आनी सोंपे महानगरपालिका नियम ह्या सारक्या जीवनमान सुलभतेच्या उपाययोजण्यो अश्यो तरतुदी आस्पावतात. राज्य रसायनशास्त्र शिक्षक संघटनेन गोवा विद्यापीठाच्या स्कूल ऑफ केमिस्ट्री विभागाच्या पालवान वर्सुकी परिशद तशेंच कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. ही 23वी परिशद 11 एप्रिल दिसा गोवा विद्यापीठाच्या रसायनशास्त्र सभाघरांत जातली. काल देशभरा सयत गोंयांतूय इस्टर व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयलो. हे निमतान कार्डिनल आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांव हांणी गोंयच्या जनतेक इस्टराची परबी दिली. इस्टर परब ही काळखाचेर उजवाडाचें जैत अशें तांणी म्हणलें. Along with our auxiliary bishop, Most Reverend Simeão Fernandes, I would like to wish you all a very happy and grace-filled Easter. The resurrection of Jesus Christ is the ultimate victory of light over darkness and hope over despair. In a world often fractured by conflict and division, Easter calls us to be catalysts of peace. As we celebrate the new life brought in by the risen Lord, I urge you to reach out to the marginalized and the lonely. Let our joy be infectious and translated into concrete acts of service with a renewed commitment to promote understanding, forgiveness, and harmony in our society. May the risen Lord bless our homes and our land with lasting peace. राज्य भलायकी खात्यान डेंग्यूचेर नियंत्रण दवरपाक बरें यश जोडलां, अशी माहिती राष्ट्रीय व्हेक्टर बॉर्न रोग नियंत्रण कार्यावळीची उपसंचालक डॉ. कल्पना महात्मे हांणी दिली. ह्या मार्च म्हयन्यांत फक्त 4 दुयेंती सांपडल्यात, जाल्यार पोरूं हो आंकडो 7 आशिल्लो. मार्च 2026 मडगांव, कासवली आनी कुडतरी हांगा दरेकी 1 दुयेंती सांपडलो. ह्या वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यांत सांपडिल्ले दुयेंती स्थलांतरीत वा कामगार वसणुकांनी मेळ्ळ्यात. डेंग्यूचेर नियंत्रण दवरपाक सप्तकांतल्यान 2 फावटी घरांत जमिल्लें उदक निवळ करप गरजेचें आसा, अशें डॉ. महात्मे हांणी सांगलें. हेर राज्यांतल्या डेंग्यू हॉटस्पॉटांतल्यान स्थलांतरीत कामगार राज्यांत येवपाक लागल्यात, म्हणून राज्यांत डेंग्यूची दुयेंती सांपडपाक लागल्यात. IPL क्रिकेटांत काल रातीं बेंगळुरूच्या एम चिन्नस्वामी स्टेडियमांत जाल्ले खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरून चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाक 43 धांवड्यांनी हारयलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 33.1 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.